आयज खरेंच कुत्रे रस्त्याचेर वाडले, केसीस वाडले, हेचेर सोल्युशन हे जाय कितें, पूण सिरियस सोल्युशन जाय. तुम्ही बेश्टे व्हरतले तांकां शेल्टरान घालतले, तांकां जेवण मेळचें ना, काय मेळचें ना आनी ते मरतले. ह्या पृथ्वीचेर सगळ्यांक जगपाक हक्क आसा. आमी मनीस विचारवंत, आमी विचार करूंक शकता, जनवरां विचार करूंक शकना. ते चुकीचे करतले आनी हांव तांकां सपोर्ट करतलो तशें ना. हांव म्हणटा तांकां शेल्टर होमान घाला, पूण शेल्टर होम बरें दिया तांकां. आयज 10 कुत्रे आहा जाल्यार 10 कुत्र्यांनी 2 मस्ते आसतले. ते 2 मस्त्या कुत्र्यां खातीर आख्ख्या गोंयच्या कुत्र्यांक तुमी सजा दिवपाक शकना. आता स्ट्रे कॅटल मॅनेज जे आहा, इतली वर्सां लोक बोवाळ मारता, हायवेचेर गोरवां भोंवता रातच्या टायमार दिसाना. सरकार कितें करता? सरकार कांय करिना. सरकार फक्त भाशणां दिता, टॉक्स दिता. आता हे स्ट्रे डॉग मॅनेज सुद्दां हे 10-15 दीस चलतले आनी मागीर सगळे विसरून वयतले. आयज तुमी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक 10 लाख स्क्वेअर मीटर जमिनी दिता. कसिनो घालपाक 5 लाख स्क्वेअर मीटर जमिनी. IIT खातीर तुम्ही जमिनी सोदता. हे जमिनी जर तुमचे कडेन इतले आसा न्हू, 2 लाख स्क्वेअर मीटर जागो घे आनी तांकां प्रोविजन करा. पळय, तोंडाक येता म्हणून कितेंय उलोवं नाका आनी जीप दिल्या म्हणून कितेंय स्टेटमेंटां करूं नाका. पयलीं प्रोविजन करा. तुम्ही फटींगपणां उलोवन लोकांक आमकां मनशांक पिश्यांक काडले. तुम्ही जनवरांक सोडटले रे. शंकर बाब, काल आमी तुमचो व्हिडिओ पळयलो आनी तुमी खूब इमोशनल जाल्ले आनी तुमी म्हणले तुमी सुण्या वांगडा उबे रावतले, ताच्या हक्काक लागून उबे रावतले. कसलो भाशेन तुमकां इमोशन्स येयले, कित्याक लागून येयले आनी कोणलो स्टेटमेंट आसलो जेर तुमी अशे भाशेन तुमी रिएक्ट केले तें मातशें आमकां सांगा. पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तुका एक उदाहरण दिवपाक सोदता. कॉयनाचे 2 सायड आसता. कितें, ते दोनूय सायडी आमी पळोवपाची गरज आसा. एक सायड पळोवन ताका व्हॅल्यू नासता. कितें, आयज आमी डॉग मॅनर्स म्हणटा, हांव एग्री करता. डॉग मॅनर्स आयज कुत्र्यांचे जे हें आहा खूब वाडलेलें आहा सारकें. आनी केसीस, डॉग बायट केसीस, मागीर फाटीं आमी फोंडा एक केस पळयली, तातूंत एका ल्हान भुरग्याक तेंच्यांनी खाल्लें. सो हे केसीस कित्याक वाडले तर फर्स्ट ऑफ ऑल म्हटल्यार स्टेलायझेशन प्रोसेस जो आहा हो सरकार फेल जाल्लेली आसा. तांकां टायम टू टायम स्टेलायझेशन करपाक जाय आनी सरकारान दुर्लक्ष केल्ल्या कारणान हे आयज तेंचें पॉप्युलेशन वाडलां. आता आमी हेच्या पयलीं आमी गेली 10 वर्सां जर फाटीं वचात न्हू जाल्यार हे प्रकार नासलेले, इतले घडनासलेले. आयज घडटा कित्याक सांग, सरकारान टोटली दुर्लक्ष केलां. आयज एनिमल हजबंड्री कितें करता, आमी स्ट्रे कॅटल्स पळयता, हायवेचेर बसलेली आसता, कितलेशे एक्सिडेंट जाता. कितें, एक्सिडेंटान लोकूय मरता आनी तेंच्याय जिवाक हानी. सरकार कितें करता, असेंब्ली येता तेन्ना ते खबरी उलयता, एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप करता, जालें. आतां कुत्र्यांक जर सपोज तूं शेल्टरान धाडटलो जाल्यार तुमचे कडेन पयलीं प्रोविजन जाय न्हू शेल्टराचें. कितें, हांव तांकां फूल सपोर्ट करता हो म्हणिना. म्हाका सोल्युशन जाय. आयज तुमी म्हणटा कितें सांग, आमी तांकां शेल्टरान व्हरून घालतले आनी सगळे कडेन तांकां दवरतले. अरे पूण तुमी दवरतले तांकां जेवणा खाणाचें प्रोविजन कितें, तांकां वेटाचें प्रोविजन कितें. कोण थोडे कुत्रे बरे आसता, थोडे वायट आसता. आयज जर तुमी तांकां शेल्टर जर सपोज प्रोवायड करतले, पयलीं प्लॅन करपाक जावो. खंयचीय गोश्ट करतना पयलीं प्लॅनिंग आसता. आयज सरकार दिल्ली थंयसर जे जजमेंट दिला न्हू ते तुमी हांगा इम्प्लिमेंट करपाक सोदता. तुमचे कडेन शेल्टर आसा खंय, तुमचे कडेन शेल्टर आसा खंय. तुमी आयज तांकां जर शेल्टरान घालतले जाल्यार बऱ्यांतले बरें पयलीं तुमी शेल्टर रेडी करचे पडले. शेल्टर रेडी करून खंयचे बरे कुत्रे आहा, खंयचे फ्युरियस कुत्रे आहा ते सगळे सेक्शन वायज तांकां घालचे पडले. कितें, तांकां जेवणाचें प्रोविजन करचें पडलें. ओके, आयज तुमी इतले फंड्स तुमकां एलोकेट जाता, ते फंड्स खंय वयता, कितें करता तुमी त्या फंड्सांचे. आयज खरेंच कुत्रे रस्त्याचेर वाडले, केसीस वाडले, हेचेर सोल्युशन हे जाय. कितें, पूण सिरियस सोल्युशन जाय. तुमी बेश्टे व्हरतले तांकां शेल्टरान घालतले, तांकां जेवण मेळचें ना, काय मेळचें ना आनी ते मरतले. ह्या पृथ्वीचेर सगळ्यांक जगपाक हक्क आसा. आमी मनीस विचारवंत, आमी विचार करूंक शकता, जनवरां विचार करूंक शकना. आमी तांकां कशी घडयतली ती घडटली. कितें, सो आयज सरकारान तेंच्या बद्दल विचार करपाक जाय म्हणटा. हांव पळय ते चुकीचे करतले आनी हांव तांकां सपोर्ट करतलो तशें ना. हांव म्हणटा तांकां शेल्टर होमान घाला, पूण शेल्टर होम बरें दिया तांकां. कितें, तुमचे कडेन प्लॅनिंगूच ना. प्लॅनिंग नासतना तुमी कशें करूंक शकता. आयज दिल्ली म्हणटा 3 लाख कुत्रे आहा, कोर्टान जजमेंट दिला, पूण ते 3 लाख कुत्रे व्हरून दवरतले खंय. मागीर जातले कितें, ते कुत्रे एकी कडेन उरले काय एकामेकाक खातले ते. आनी इतले कुत्र्यांक तुमकां जेवण दिवप म्हटल्यार इट इज, म्हाका दिसना, इट इज क्वायट इम्पॉसिबल सारकें. आयज जाता कितें, आयज हे कुत्रे खंयच्या कॉलनीन आहा, कोणाच्या वॉर्डान आसा, कोणाच्या घरा कडेन आसा,
ते तांकां जेवण वाडटा ओके म्हणून तेंचें पोट भरता. कोण पळय कोण 100रांसून 30 तरी असे लोक आसतले जे डॉग लवर जेंकां जनवरां बद्दल एक मातशें मनीसपण आसतलें कळ्ळें तुका तेंचे बद्दल प्रेम आसतलो म्हणून ते तांकां जेवण वाडटा आसतलें. हांव स्वता 15 कुत्र्यांक जेवण वाडटा म्हाजें कर्तव्य म्हणून. कित्याक ते बाबडे मागूंक शकना. भूक ही सगळ्यांक लागता म्हाकाय लागता तुकाय लागता कितें ती भूक ते सांगपाक शकना हांव सांगपाक शकता म्हाका भूक लागता तेन्ना हांव हॉटेलान वचून जेवंक शकता घरा कडेन सांगूंक शकता. ती मन जात सांगपाक शकना. सो ते मन जातीक जर सपोज तुमी शेल्टर होमान घालतले फर्स्ट ऑफ ऑल ईच अँड एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन शेल्टर होम जाय आनी शेल्टर होम सारके प्रिपेर्ड जाय वीथ वेट आनी अदर फेसिलिटीज. कितें तुमी डायरेक्ट तांकां व्हरोन बेश्टे व्हरोन घालपाक शकना. कितें आयज 10 कुत्रे आहा जाल्यार 10 कुत्र्यांनी एक 2 मस्ते आसतले. ते 2 मस्ते कुत्र्यां खातीर आख्ख्या गोंयच्या कुत्र्यांक तुमी सजा दिवपाक शकना. कितें म्हाजें म्हणणें कितें प्लॅन करा वेवस्थीत प्लॅन करा शेल्टर होम तयार करा आनी सिस्टमॅटिकली खंयच्या जाग्याचेर केसीस वाडले ते पयलीं कुत्रे तांकां काडा आनी तांकां थंय शेल्टर होमान रिलोकेट करा आनी तांकां वेवस्थीत जेवण खाणाचें पयलीं प्रोविजन करा. कुत्रो हो असो प्राणी आहा तो कसले आतां स्ट्रे डॉग्स म्हणटा आमी हे कसलेय सिट्युएशनान रावपाक शकता. ते 15-15, 20-20 वर्सां जगतात ते कितें आनी तांकां आपलें मेडिसिनूय खबर आसता आपल्या पोटान दुखले जाल्यार कितें खावंक जाय ते देवान तांकां नॅचरली दिल्लेलें आसा. कितें सो हे कुत्रे जे आहा रस्त्यार भोंवतात न्हू ते खंयसरूय एडजस्ट जावपाक शकता आनी खंयच्याय कंडिशनान रावंक शकता. ते इवन ते जनवरां बरोबर रावपाक शकता. इवन ते स्ट्रे कॅटल्स आहात न्हू तांकां आनी तांकां मिक्स करून सुद्दां थेयले न्हू जाल्यार ते रावपाक शकता कांय प्रॉब्लेम ना. पूण सरकारान तो प्लॅन करपाक जाय न्हू. आतां स्ट्रे कॅटल मॅनेज जे आहा इतलीं वर्सां लोक बोवाळ मारता हायवेचेर गोरवां भोंवता रातच्या टायमार दिसना. सरकार कितें करता सरकार कांय करिना. सरकार फक्त भाशणां दिता टॉक्स दिता. आतां हे स्ट्रे डॉग मॅनेज सुद्दां हे 10-15 दीस चलतले आनी मागीर सगळे विसरून वयतले. हांव म्हणटा कितें सांग खरेंच कुत्रे आयज हायवेचेर कितले कुत्रे मरता कोण दखल घेता. गाडये तेंचेर रातचे हांव तुका सांगता फ्रॉम पेंजीम टू मारगांव वचत जाल्यार 5 तरी कुत्रे मेळटले जे मेल्लेले आसता. तेंचे कोण उलयता तांकां कोण पळयता गाडी मारता आनी आमी वयता रस्त्या वयल्या सायडीक सुद्दां काडून दवरिना. कितें ते रस्त्या वयल्या सायडीक काडून दवरपाचें हो शंकरपूरची काम करता. म्हणून म्हाका तेंच्या बद्दल सेंटिमेंट्स आहा म्हणून हांवें म्हटलें कितें सांग हांव तेंच्या खातीर उबो रावतलो. कितें उबो रावतलो कित्याक तांकां न्याय दिवपाक. हांव म्हणिना तांकां अशेंच लोकेलिटीन सोडा. हांव म्हणटा तांकां शेल्टर होम दिया बरें प्रोविजन करा फूड प्रोविजन करा वेटाचें प्रोविजन करा आनी सिस्टमॅटिकली तांकां थंय दवरा. आयज तुमी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनी दिता. कसिनो घालपाक 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनी IIT खातीर तुमी जमिनी सोदता. कितें सो आयज हे जमिनी जर तुमी अशें वाडटात कुमिदाद जागे तुमी खातात कितें हे जमिनी जर तुमचे कडेन इतले आसा न्हू 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो घे आनी तांकां प्रोविजन करा. नाल्यार ईच अँड एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन 10,000 स्क्वेअर मिटर जागो एक्वायर करीत जाल्यार हांकां तुमी बरे भशेन दवरपाक शकता. आनी हितून एनिमल हजबंड्रीन पोस्टूय तुमी क्रिएट करपाक शकता. वेटाचो पोस्ट क्रिएट करपाक शकता हेल्पराचो पोस्ट क्रिएट करपाक शकता. लोकांक हे मेळटलें आनी भितून जे बरे कुत्रे आसा बरे सारके जेंकां तुमी जे डॉग ट्रेनर्स आहात न्हू ते तुमकां पळोवन सांगपाक शकता हो कुत्रो बरो आसा हुशार आसा. ते कुत्रे काडून पुलीस डिपार्टमेंटाक यूज करपाक दिया. कित्याक कुत्रो हो गार्ड करता आनी रातच्या टायमाचेर ते कोणूय अनवळखी येयले आपल्या लोकेलिटीन जाल्यार भुगता. सो पुलिसांनी सुद्दां हेचेर विचार करपाक शकता की बाबा हे स्ट्रे डॉग सुद्दां आहात न्हू हेतून बरे कुत्रे आहात ते आमी तांकां घेवपाक शकता. तुमी कोलॅबरेशन करा न्हू विचार करपाची गरज आसा. आयज विचार करीत जाल्यार कितेंय जावंक शकता. सो ते कुत्र्यांचो बरो वापर कसो करपाचो तो विचार करा. आयज स्पेन स्विट्झर्लंड इटाली हे बरे बरे कंट्रीज आहात न्हू कितें ते तांकां रिस्पेक्ट दिता आनी कुत्र्यांचो माजरांचो ते बरो वापर करता. वेरायज आमी हांगा कितें करूंक सोदता आमी हांकां मारपाक सोदता इनडायरेक्टली. आमचे कडेन प्रोविजन ना कांय ना आनी आमी व्हरोन तांकां शेल्टर होमान खंयचे शेल्टर होम वास्को कितली शेल्टर होमां आसा मडगांव कितली शेल्टर होमां आसा म्हापसा कितली शेल्टर होमां आसा पेंजीम कितली शेल्टर होम्स आसा. शेल्टर होम्स दाखया न्हू पयलीं. तुम्ही बेश्टेच पळय तोंडाक येता म्हणून कितेंय उलोवं नाका आनी जीप दिल्या म्हणून कितेंय स्टेटमेंटां करूं नाका. पयलीं प्रोविजन करा. तुमी फटींगपणां उलोवन लोकांक आमकां मनशांक पिश्यान काडले तुमी जनवरांक सोडटले रे जनवरांक सोडटले. सो म्हाजो पॉयंट एकूच तांकां बरे शेल्टर होम दिया. आयज खरेंच बिचाचेर केसीस वाडले गार्बेज डंपिंग यार्डा कडेन केसीस वाडले कितें अशे खुबशे केसीस वाडले आनी थोडे केसीस कित्याक वाडले आमी तांकां रॉ मीट घालता कच्चे मांस घालता. कितें ते कच्चे मांस तांकां घालपाचें बंद करा आनी लोकांनी ते घालपाचें बंद करपाक जाय. तांकां कच्चे मांस तांकां जे शिजयल्लें जेवण आसता न्हू तेंच घाला तांकां. ते कच्चे मांस घालतकूच ते फ्युरियस जाता मागीर. आनी थोडे जाग्याचेर ज्या जाग्यार कुत्रे खूबच चड आहा न्हू थंय सारकी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. तांकां व्हरोन एक बरे ते बरे शेल्टर होमान शिफ्ट करपाची खरीच गरज आसा. पूण सरकारान आयज बऱ्यांतली बरी शेल्टर होम्स बांदपाची गरज आसा. सो हांव एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर जो आहा निळकंठ हळर्णकर ताका सांगपाक सोदता तुका जर हितून नॉलेज ना
जाल्यार डॉग लवर्स आहा, जे NGOs आहा जे कुत्र्यां खातीर काम करता, तांकां तुज्या वांगडा घे, तेंचे एडवायस घे. कित्याक आमच्या मदीं एक एक्टिविस्ट आसा फिडोल पेरेरा म्हणून, तेणी घरा कडेन 70 डॉग्स पोसले. कसले बरे कुत्रे न्हू आं, कोणाचे हात मोडले, कोणाचे पांय मोडले. थोडे कुत्रे असे आहा तांकां दोनाय दोळ्यांनी दिसना तांकां. ते कुत्र्यांक ते आपल्या घरा कडेन शेल्टर होमान पोसता, केजीस केले ताका पोसता. आनी जे कुत्रे थोडे ही दाटकटी वांकडी जाले ताका जेवण भरोवचें पडटा. सिन्स लास्ट 8 years ते त्या कुत्र्याक जेवण भरयता. असे लोक आसा सोसायटीन जे तुमकां बऱ्यांतलो बरो एडवायस दिवपाक शकता आनी तुमकां कोऑपरेट करपाक शकता. आमकांय नाका ते जेवणाच्या भुकेन मेल्लेले, रस्त्याचेर आक्षिणेत जावन मेल्लेले, तेंच्या खातीर लोक मेल्लेले, हे आमकांय नाका. पूण आमचो डिमांड इतलोच, प्रॉपर शेल्टर होम, प्रॉपर वेट फॅसिलिटीज आनी प्रॉपर फूड फॅसिलिटीज हे तांकां दिया आनी मागीर वेवस्थीत तांकां शिफ्ट करा आनी तेंची काळजी घेया. आमकां नाका ती खंयसरूय तुमी उडयले आनी मागीर तांकां जेवण खाण मेळना आनी ते मागीर मेले, हें आमकां नाका. कळ्ळें तुका? आनी हांव परत एकदां म्हणटा, हांव तेंच्या वांगडा उबो रावतलो तेंच्या न्याया खातीर, तेंच्या हक्का खातीर. कित्याक मुको प्राणी तो तांकां सांगपाक कळना. थँक्यू. Please like, share, subscribe to Alert Goans.